हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. तर आमची आता कौला जावपाची आसा म्हणून न्यू रोड केलो हो. 8 वर्सांनी आमच्या घरान देव येता म्हणून आमी बरो चकचकीत रस्तो केलो आनी माटो सुद्दां घातलो. आमचो भैया माडाची चुट्टां विणटा आनी हो पप्पा आनी भैया. हो आमचो बाबा. हो पप्पा. आनी हे आमचे बाय. दाय आमचो दिसभर काम करीत आसलो. आतां तो चुट्टां व्हरून दवरता जाग्याचेर. वयर चडोन सगळे जाणां माटो घालतालीं आनी जवळ जवळ 1,500 लोकांचें जेवण आसता म्हणून सगळ्यान पयलें काम आसलें तें तांदूळ आसुडपाचें. सगळीं बायलां एकी कडेन येवन तांदूळ आसुडटालीं आनी सगळ्यांनी हें करतना एन्जॉय सुद्दां केलें, भरपूर मजा केली. हे आमचे सगळे काकी, भाभी, चाची, आई. आनी ही म्हजी मम्मी. तेज्या उपरांत पिटी करपाक कुळीद भाजताली. एका वाटेन कुळीद भाजताली आनी मागीर ते कुळीदूय दळपाचें काम चालू आसलें. कौलाच्या 1 म्हयन्या पयलीं सगळी तयारी सुरू जाल्ली. हे आमचे सावी बाय, ते सुद्दां कुळीद भाजता. तेज्या उपरांत सगळी तयारी जाली. लांकडां हाडून दवरलेलीं चूल पेटोवपाक आनी व्हडले व्हडले तोप दवरलेले पिटी, खतखतें आनी शीत करपाक. शीत आसता तें उकडें शीत आसता. हे सगळे खतखत्याचें सामान, केळी बीन, तेल बीन सगळें आसलें. ही म्हजी तिनूयले आते येयलेली कौलाच्या आदले दिसा. तर कौला आसता तेच्या सकाळी आसता दिवजा आनी मम्मा म्हाजी रेडी जाता. ही सगळीं जाणां बायलां पयलीं वयतलीं कुळा कडेन, मागीर वयतलीं शांपुरूश देवळा कडेन आनी तेज्या उपरांत सातेरी आई कडेन वयतलीं. सगळीं बायलां बरीं सुंदर दिसतालीं. ह्यो सगळ्यो भाजयो, खतखताच्यो भाजयो. ह्यो बीन खतखताच्यो भाजयो. हो आमचो बाबा. हो दाय. आनी हांगासर सगळे मुळे जे खतखत्यान फोडी घालपाच्यो आसता त्यो, मागीर गाजर, फ्लावर, पपाय, मागीर कांदे, सगळी तयारी करून दवरलेली. हे सगळे जाण आतां सगळ्यान पयलीं शीत करता.
हे आमचे सिया. आता जवळ जवळ 1,500 लोक जेवपाचे आसता म्हणटकूच न्ही नाल्ल बीन भरपूर लागता. आमच्या गांवांतली सगळीं बायलां येवन रांदपाक हेल्प करतालीं. आता ह्यो सगळ्यांनी सेम साडयो न्हेसला न्हू, ती आमची फॅमिली. आमी स्पेशली कौलां खातीर सेम साडयो केल्ल्यो आनी त्या साडयेची हांवेनूय एक ड्रेस शिवलेलो. हांवेन म्हटल्यार म्हाज्या मम्मान ड्रेस शिवलेलो आनी तो ड्रेस हांव तुमकां लास्टाक दाखयतलें. सो लास्ट पर्यंत तुमी व्हिडियो पळयत रावा. आनी जर तुमी ह्या व्हिडियोन तुमकां स्वताक पयल्ले आसात जाल्यार कमेंटान म्हाका नक्की सांगा. हे हांव इल्लो लूक दाखयलो, तेज्या उपरांत लास्टाक फूल लूक दाखयतलें. हे हांव नाल्लाचें उदक सगळ्यांक दितालें. नाल्ल भरपूर फोडलेले म्हणून उदकूय खूब आसलें, सो सगळ्यांक हांव नाल्लाचें उदक दितालें. तेज्या उपरांत म्हाजो भैया आनी चाचू कांदो भाजतालो. ही आमची भाभी. सगळ्या जाणांनी भरपूर हेल्प केली. सगळ्यांक थँक्यू. रिफ्रेशमेंट म्हणून आमी सामोसा आनी एक सॉफ्ट ड्रिंक दिल्लें. ही खतखत्या खातीर सय भाजलेली ती. तेज्या उपरांत काम सोंपें जावपाक जाय, फास्ट जावपाक जाय म्हणून आमी एक ग्रांयडर सुद्दां हाडलेलो. ह्यो सगळ्यो भाजयो आनी सियान म्हाजे बरे केंस उगयलेले. हे कितें जालें मदीं? ह्यो सगळ्यो भाजयो वांगडात उकडपाक घातलेल्यो. तेज्या उपरांत भितर फक्त सय भाजून आनी वांटून घातली काय खतखतें आमचें रेडी. तेज्या उपरांत ही पिठी जी आसता ती थंड उदकान पयलीं कालोवची पडटा, कित्याक भितर लम्स उरपाक जायना म्हणून. हें शीत आनी आमच्या धाकट्या धाकट्या भुरग्यांनी बरी रांगोळी घातलेली अख्खो रस्तो भर. ती रांगोळी एकदां तुमी पळया आनी कशी आसा ती कमेंटान सांगा म्हाका. ही आमी कौलांक वयतालीं सगळीं जाणां आनी ज्या जाग्यार कौलां जावपाची आसा ती जागा. आतां देवान सगळ्यांक कौल बी दिले, थोडे लोक उरलेले कौल घेवपाचे. हो आमचो कळस. सगळ्या जाणांनी पांयां पडा. आतां देव येयल्लो आसा आमच्या घरान. आतां देव येतूंक न्ही सगळीं जाणां जेवपाक बसला. पिठी, खतखतें आनी उकडें शीत. तें कॉम्बिनेशन खूब बरें लागता, म्हाका भरपूर आवडटा.
हे शीत आनी खतखतें, तेज्या उपरांत ही पिटी जी म्हाका भरपूर आवडटा. ही आमची सगळी फॅमिली लास्टाक जेवपाक बसलेली. आनी हो म्हाजो आयचो लूक. हांवें सुद्दां तांकां मॅचींग केल्लें आनी हो ड्रेस म्हाज्या मम्मान शिंवला. थँक्यू, बाय बाय.